आमच्या गांवांत आमी नाका. आयक आयक, आमी गांवांत चोडोंक लागले, आमी वर्स जाली येता. हे 4-5 2 वर्स बसतले वयतले ना, मागीर ते सेटींग म्हणून कितें? म्हणटा मोडली सेटींग म्हणून. गाडी म्हणा, कितें म्हण गाडी मारला? फाल्यां फाल्यां शिवाजी महाराज जयंती आहा न्ही. म्हाका कॉल आयलो की हांगा रोड ब्लॉक केला आनी बंद केला म्हूण म्हाज्या प्लॉटान. हांव पळोवपाक हांगा आयलो. हांव हेका घेवन, आबूक बी घेवन पळयता तो कितें आहा, हांगा सगळे बॅरिकेड्स बी घालून सगळे आख्खी वाट आहा ती बंद करून उडयल्या. आनी आमच्यान दोन पोल काडून भितर सरपाक आमी स्टार्ट केले जाल्यार लोक आयले. तेंच्यान लोक येवन म्हजी गाडी बी फोडली. तेंच्यान हांवें पीआयक फोन केलो. आतां चालू आहा उलोवपाक. पण तुमी हांगा येवचे पयलीं पीआय फोन मारलेलो? ना, हांव पळोवपाक आयिल्लें न्ही, फकत कितें जालां काय म्हणून. फॅन्सी फेन्सिंग मारलें तें तेणें कोण मुळे तो वयर प्रॉपर्टी कोण दिला आहा ताणें मोडलें. पण ही ही प्रॉपर्टी तुमगेली? आमगेली. ताका लागून फेन्सिंग केल्लें, ताका लागून फेन्सिंग. आतां केन्ना मोडलें येवन? आतां just half an our जाता. मागीर पुलिसे बी सांगलें तुमी? कितें कितें म्हणटा पुलीस, कितें म्हणटा? डिस्कशन जालें ना, जातलें हेजेर. पिआय येता हायवेर. दिसान 2 दीस जाले निवड जात म्हूण सांगलेलें. लास्ट टायम आमगे बेनापाट हितू इशू जालेलो. विलेजर्स येयले, आमगे बेनापाट वॉर्ड पिपल ते येयले आनी मग म्हाका सांगपा लागले अशें अशें जालां आनी आमके आनी आपल्यागे unknown people are coming and cleaning म्हूण तांकां सांगलां आनी ते आनी फेन्सिंग केलां आपल्यागे. सो फेन्सिंग केलां, आयज कोण येयला आनी सगळें फेन्सिंग काल तेम केलो आसतलें, तेम सगळें मोडून गेले. सो they called मी आनी हांवें मागीर पीआय फोन मारलो. पीआयन काडूं ना, I don't know where he was busy. हांवें मागीर 100 फोन मारलो. बिफोर that only ते आमचो सोमनाथ आनी ते सीआयडी कोण येयलो आसलेले. सो पीआय येयला आनी पीआय आतां पदां कितें आहा ते गेले. कित पीआय कितें म्हणटा? पीआय आतां उलयत ते भाशेन, चोर मुगे घरा येयला, मुगे चोरला आनी पीआय विचारता, तें भांगार तुज्या नांवार आसलेलें वो तें घर तुगेलें, तूं रावता तें तुज्या नांवार हांगा, एशें म्हूण पीआय गे विचारप. मागीर आतां कितें जालां? आतां तो तो आतां सांगता टेनंटा तुमगेल्या पेपर हाडा म्हणून. कोण मोडून गेल्या वो कोण आतां तेम धरलो आहाय तेम, अजून तेंको कांय मागना तो, तेंगे कांय ना.